आम फ्रीडा म्हाका मस्त प्रॉब्लेम आसले मागणी करता आसतना मस्त दुबाव येवचे ताणणे येवचे तशेंच दुस्मानकाय मोतीक दसचे तशेंच त्या टायमार म्हाका मागणें करूंक कश्ट जाता आनी तेंच म्हज्या मोतीक मागण्याच्या इड्यांत उडास येवचे आनी म्हजी मोत विराराय जावची म्हजी मोत खंय खंय वयची तशेंच मागण्यांत मागण्यांक अडकल्यो येवच्यो आनी म्हाका आज आनी काळ सांजेर मस्त मागण्यांत हांव मागण्यांक मागणें करूंक जिजून कृपा दिल्या आनी कितेंय मोतीक आयल्यार ते मोतीक वरान हाडल्या बरी आनी जिजू सांगाता रावंक आनी पवित्रात्मा म्हाका बोल दिता म्हूण म्हाका मागण्यान शिकोवणेंत म्हाका कळयलें तशेंच पवित्रात्म्याचे सत्तेन म्हाका सगळें म्हजें पयस वचून हांव जिजूक साक्षाण जिवची म्हाका एक वर्ती उर्बा दी म्हूण म्हाका हांव मागतां आनी धैर्यान पवित्रात्म्या सांगाता रावता अर्गान जिजू अग्लाब जिजू महिमान जिजू जय जय कसम्यान जिजू.